बरं होता सदांत वर्सांत वर्स सांजो किती सेलिब्रेट करता आयच दीस ह्या दीस व्हडलो सांजो मात्र व्हडलो सांजो आमचो सांजो व्हडलो बीग बॉस सारको हांव सारको ज्याचो दीस तेजे नांव तूं हांव हय तेजे नांवान आयज सेलिब्रेट करता तेजे नांव मीस जालो सगळो जालो आतां मीस जालो जाता लिंगाचो माय वडान मारतले म्हाका कितल्या वर्सां सेलिब्रेट करता तुमी आतां 10 वर्सां जाली म्हाका 10 वर्सां म्हाका दुयेंत पडल्या 6 वर्सां जाली आयज म्हाका दुयेंत पडल्या 6 वर्सां जाली तुमी हांगा भुरगीं जाणटी सगळीं वांगडा हिंगा सांगात बरयली आमी सगळीं तुमी सगळीं वांगडा येवन करता सगळें करता आमी बराबर सगळे आमच्या भाडे आयले सगळे लोक बरे पयली सांजाव जातालो आनी आतां सांजाव जो जाता पळय तितून कितें फरक आसा कांय फरक ना आतां 15 वर्सां जालें हें कोत्ता आमी बरो कोत्ता पयलो आमी बेश्टे व्हरोन मारताले बायक बेश्टे व्हरोन मारताले बायक बेश्टे तिंगा बांय आहा तिंगा बेश्टे व्हरोन मारताले तुमी सांजाव सेलिब्रेट करताले आनी आतां भुरगीं सेलिब्रेट करता पळय आतां भुरग्यो कोत्ता आतां आमी करिना आतां भुरग्यो कोत्ता सगळीं कितें फरक आसा तुमी कांय फरक ना आमचे अजून तसोच आसा अजून तो हात रिच्युअल तुमी अजून तशी दवरली अजून तो हात धरला आमी एकूच आमचो सगळो तो बरो आसा हिंगा कांय कडेन आमी आतां बांयो पळयल्या की बांयो सगळ्यो पुरोवन दवरल्या हय आमी पुरोवंक ना आमच्या वड्यांनी एकूच बांय हिंगासर ते आमी दवरल्या हिंगा पयलो मात्तल माते हिंगा येता हय